नमस्कार येवकार तुमका. आज सकाळी एक व्हड खबर आमच्या मुखार आली, ती म्हणजे महत्वाची खबर, आणि ती म्हणजे आसा कोर्टान चोरी जाली. कोर्टान चोरांक हाडटा आनी तांकां शिक्षा करता हें हेजे पयलीं जाल्लें आसा, पूण कोर्टानूच चोरांक येवन चोरी करपाची ही घडये पयली घडणूक आसतली गोंया खातीर तरी. तातूंत चोरान कोर्टान येवन चोरी केली. हांगा पयलीं पोन्नो हायकोर्ट आशिल्लो आनी सद्या हायकोर्ट बिल्डिंगेन तो हायकोर्ट शिफ्ट केला पर्वरी. ताका लागून हांगा डिस्ट्रिक्ट कोर्ट चलता. सो 3 डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हांगा चलता आनी डिस्ट्रिक्ट सेशन्स कोर्ट चलता, आनी हांगा वेगवेगळे तरेचे एविडन्सीस प्रोड्यूस करता आनी एक सेक्शन आसता जो हे एविडन्सीस सांठोवन दवरता. आतां त्याच जाग्याचेर आज चोरी जाल्ली आसा आनी आमचे बरोबर आसा सद्या केतन गोलतकर, आमचे सिनियर रिपोर्टर. केतन, एक्झॅक्टली कितें जालें, केन्ना चोरी जाली, मातशी डिटेल दी. आयज सकाळी जेन्ना 9:30 सुमार ते हांगासर एडवोकेट सगळे येवंक लागले, तेन्ना एक्झॅक्टली तांकां भायर रावचें पडलें. आनी तेन्ना तेंचे कडेन समजून येयलें की कोर्टान ज्या जाग्यार एविडन्स आसता त्या जाग्यार चोरी जाल्लेली आहा, म्हणून तांकां भायर रावचें पडलें. पुलीस येयसर तेंच्यो केसी कितें आसल्यो त्यो आडोवन उरल्यो आनी हांगासर गर्दी जाली. आनी मागीर लोकांक कळोन येयलें की हांगासर भितर जे एविडन्स रूम आसा त्या एविडन्स रुमान चोरी जाल्या. कितें चोरी जाला, कितें कळटा की एक्झॅक्टली कितें कितें व्हेलां? एक्झॅक्टली कितें चोरी जाला तें अजुनूय कळना, पूण आमकां कळयलेल्या म्हायतीनुसार जे एविडन्स म्हटल्यार ओके, एक्झॅक्ट कितें कितें चोरी जाली, परत एकदा रिपीट कर. मदींच डिस्टर्बन्स जाला आनी ताका लागून आयकपाक येवना. एक्झॅक्टली कितें चोरी जाला ते अजुनूय पुलिसां कडल्यान डिटेल मेळोंक ना, पण आमकां कळयले म्हायतीनुसार भितर जे एविडन्स रुमान जे फॉर एक्झाम्पल मडक्याच्यो ज्यो स्लिपी आनी तेज्या वांगडा पयशे बीन जे एविडन्सा खातीर तेंच्यांनी हांगा धरलेले ते चोरी जाल्लेली आसा. आनी चोरान स्पेशली टार्गेट त्या पयशांचेर केला आनी फाटले दार सोडून ते चोर ऑलरेडी पयशे घेवन फरार जाला. तर सध्या तरी आमकां इतकें कळटा. सो हे जे पयशे व्हेले चोरांनी, ते पयशे एविडन्स म्हणून कलेक्ट केल्ले आनी एविडन्स रुमान ते दवरलेले. आनी ते चोर घेवन गेलो. आनी कळटा की पोन्नी नोटी आशिल्ल्यो म्हणून त्यो 500 रुपयाच्यो. अशें आयकूं येता. एक्झॅक्टली डिटेल्स अजुनूय कळोंक ना, बट अशें आयकूं येता की ते पयलींचे व्हेरी ओल्डूय आसले, पयलींच्यो 500 रुपयाच्यो नोटी आसल्यो म्हणून आयकूं येता. अजुनूय डिटेल्स एक्झॅक्टली कितें तें आमकां सांगूंक ना. कळटकूच आमी तुमकां परत सांगता. बरें, हें कितलें खरें की जे मटक्याचे रिलेटेड एविडन्सीस आशिल्ले तेच चोरी जाले म्हणून? बाकीचे एविडन्स तशें न्हू, ते एक्झॅक्टली कितें जालें, फॉर एक्झाम्पल मटके रिलेटेड जे पयशे आसता, कसले दुसरे आनी कसले रेट मारून जे पयशे एका जाग्यार दवरता त्या जाग्यार तेंच्यांनी पयशे आसलेल्या जाग्याचेर चोरी केल्या. मटक्याचे तशें न्हू, सगळे टोटल ज्या जाग्यार पयशे दवरता एविडन्स एज एविडन्स धरलेले आसता त्या जाग्याचे वयल्यान ते सगळे पयशेच तेंच्यांनी हे केले, चोरल्या. एविडन्स व्हरूं ना, फक्त पयशे घेवन गेला. पयशे घेवन गेला. एविडन्स म्हणून वचोंक ना, बट हे पयशेच एज अ एविडन्स म्हणून ते एविडन्स रुमान दवरलेले. ओके, सो की एविडन्सूच घेवन गेल्या, बट ते पयशे घेवन गेले. हो चोराक हे सगळें खबर आसता अशें जाल्यार म्हाका दिसता हे पयलींच खंयचे चोर करच्या पयलीं तेणे पयलीं टार्गेट केला हे की अमक्या जाग्यार दवरता आनी त्याच जाग्यार वचून तेणे ती मागीर चोरी केल्या. ओके, अशें आयकूंक येता, अजून कन्फर्म ना, तुजे कडल्यान कन्फर्म जातलें की चोर फाटल्या वटेंतल्यान पळो आनी तो पडलो. एक्झॅक्टली सकाळी कितल्यांक सुमार चोरी जाली? पोलिसांनी जी माहिती दिल्या प्रमाणे त्याने फाटल्या दारांच्यान येवन सोडून त्या एविडन्स रुमान येयला आनी सो फुडल्यान जो कोण आसता ताका कांयच आयडिया ना खंयसर फाटल्या दारांच्यान येवन कोण चोरी करून गेला म्हणून. तो फुडल्या दारान पुलीस, म्हाका दिसता 24 वरां पुलीस आसता. इट इज वन ऑफ द मोस्ट सेन्सिटीव आनी असो जागो जाचेर पुलीस 24 अवर्स आसतले. आमी जितके फाटी रोडा वयल्यान येता वयता जाल्यार त्या मेन दाराचेर पुलीस आसता. आमी जाल्यार पयला, पूण फाटल्या सायडीन जाल्या कारणान ताका ते फुडें काय आयडिया ना अशें कळोन येता.
ओके, सो आमी अशें म्हणपाक शकता की ज्या जाग्याचेर एविडन्सीस स्टोर करून दवरले तो पोरस उरलो, थंय फाटल्यान येवपा खातीर जागो उरलो आनी तेज्या खातीर गेलो. आनी सगळ्यात म्हत्वाचें म्हणजे हो जो चोर आसा त्या चोराक एक्झॅक्ट खबर आसा की पयशे खंय करून सांठोवन दवरता ते. त्या चोराक हेंय खबर आसा की ह्या बिल्डिंगेन पयशे आसता म्हणून. आसता म्हणून. सो ते आनी चोरान एविडन्स पयलीं कांयच स्टडी चोरी केल्या. करूना. ना एव्हिडन्स कांयच चोरी करूं ना, फक्त तेणे ते पयशांचेरूच हात घातला. आणि पोलिसांनी हेही सांगलां की आनीक कितें फुडें चोरी गेला जाल्यार अजून इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा, कळत जाल्यार ते आमकां कळयतले म्हणून. ओके, आणि आमच्या प्रेक्षकांक माहिती दिवपा खातीर आज सबन ए, बी आनी सी अशी 3 कोर्ट्स आसात आनी प्रत्येकानी कॉमन डेट्स दिल्ल्यो आसा. आनी आज कोर्ट हियरिंग जावना अशें आमकां कांय लॉयरांनी सांगलां. हें खरें की सगळ्यांक डेटी दिल्यो आज? एक्झॅक्टली. आता पोलिसांनी आमकां सांगलेल्या प्रमाणे आता चोरयेचे जे इन्व्हेस्टिगेशन आसा तेका एटलीस्ट 3 दीस टायम वयतलो. सो त्या प्रमाणे पुलिसांनी म्हाका दिसता तेंकां सांगलेल्या प्रमाणे तेंकां फुडें डेटी दिल्या. केन्ना त्यो अजुनूय खबर ना, बट डेटी दिल्या तेंकां फुडल्यो डेटी. फुडल्यो डेटी दिल्या. सो आज कोर्ट हियरिंग जावची ना. देव बरें करूं केतन. माहिती हेजे फुडें माहिती हाडीत राव थंयच्यान, बिकॉज लोकांकूय कळपा जाय एक्झॅक्टली कितें जालें. कारण सकाळच्यान सगळ्यांत कुतुहलाची आनी एक्चुअली ही गजाल कंडेम करपा सारकी. जर कोर्टानूच जर अटॅक करता चोर जाल्यार आमचे जागे खंयचे सेफ उरल्या. फाल्यां पुलीस स्टेशनूय अटॅक करूं शकता अशें जाल्लें आसा की खंयच्योय चोरी जाली जाल्यार कितें जातलें असो प्रश्न येता. सो आमी गोवा न्यूज हब तर्फे हे घटनेचो निशेध करता की एविडन्स सगळ्यात म्हत्वाचे आसता खंयच्याय केसीक. कोणाकूय जस्टीस दिवपा खातीर ताजीच चोरी जाल्या, खंयच चोरी जाल्या, सद्या ताजी चोरी जाल्या काय ना ते कळटा, पूण थंयच चोरी जाल्या, थंयच्यान पयशे व्हेल्ले आसा. सो हाजो आमी निशेध करता. अशें जावपाक जायना. कारण जस्टीस शूड बी डिलिवर्ड आनी एविडन्साचेरूच जस्टीस डिलिव्हर करता. तुम्ही पळयतात एक आशिल्ले प्रक्षेपण सकाळी फुडें आमी तुमच्या मुखार हाडलें. केतन गोलतकर आमचे जे सिनियर रिपोर्टर आसा आनी आमचे पणजे टिमीचे जे हेड आसात ते तुमच्या मुखार आशिल्ले आनी डिटेल हाडटले. पळयत रावात गोवा न्यूज. तुम्ही पळयतात गोवा न्यूज.